आता पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो। थिवी माडेलात गणपती देवस्थान आणि थिवी पंचायतीन गोय पावंड्यार दादल्यांची भजनी सर्त दवरल्या। सर्तीचे उक्तावण दिवचलचो आमदार नरेश सावळान केले। कलांगूचो आमदार आणि पर्रा पंचायतीन लोकांखातीर दोळे तपासपाचे फुकट शिबीर दवरिल्ले। मोठ्या प्रमाणात लोकांनी दोळे तपासून घेतले। Whoever are there will be around 7-8 doctors will be. It is going to be a free medical checkup on 30th of this month for the people of Alpara Nagar. Same way आम्ही कलांगूटच्या residents one full day medical camp करतले आणि कांदोलीम residents. कला अकादमीच्या रंगमेळान खेळ खेळयला ह्या नव्या नाटकाची निर्मिती केल्या। ताचो पहिलो प्रयोग 25 ऑगस्टाक लीनानाथ मंगेशकर कला मंदिरात जातलो। जयकुमार नाईक हांणी आपले स्वताच मुद्दाम खास नवीन नाटक ह्या रंगमेळ खातीर बरयलां। खेळ खेळयला नव्या पद्धतीचें, नव्या बाजाचें, नव्या विचारांचें अशें हें नाटक आसा आनी ह्या नाटकाचो शुभारंभी प्रयोग येत्या मंगळाराक 25 ऑगस्ट ह्या दिसा सांजचो 7 अकादमीच्या दीनानाथ मंगेशकर कला मंदिरांत जावपाचो आसा। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। बुधवारा नागपंचम जाली। श्रावणातलो पयलो उत्सव। श्रावणातली व्रतां उत्सव आतां सावन सुरू। आतां चवथी मेरेन सेगीत उत्सव आनी व्रतां चलपाची। गोंयभर नागपंचमी निमतान घरांनी नाग पुजले। कांय जाणांनी नागाची मूर्त हाडून जाल्यार कांय घरांनी पाटार नागाची रांगोळी काडून पुजा केली। नागपंचमीक गोडशाक पातोळ्यो। पयात गोंयकारांची नागपंचम। इतल्यान खबराचेर हांगाच सोंपता। पळयत रावत प्रुडंट। नमस्कार।